मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो, हो दीस आमी देवाक भेटयत आसतना आयच्या दिसा प्रत्येक रितीन जेजूचें आराधन करूंक आनी दीस आराम करूंक आमी हांगासर सांगाता जमल्या. हो दीस आमी जेजू सांगाता करसिया, तशेंच ताच्या सावन हो आरंभ करया आनी जें कितें आज आमी करूंक वेता आमच्या जिवितांत तें सगळें देव आशिर्वादीत करूं दी आनी तशेंच ताच्या कुशे प्रमाणे आमचें जिवीत जावं दी म्हणून आमी ह्या आराधना वेळार मागया. एक कुटुंब जावन आमी सांगाता जमल्या आनी ह्या वेळार जेजूक आमी आमचे मदें स्वागत करया. हो दीस जेजू पवित्र करूंक आशेता आनी हे जेजू सांगाता हो दीस आमी आराम करया. ह्या वेळार आमी दिवी घालया आनी जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करया. दैवी गाना बखानते K9 page 152 Swadik Sacramenta. Swadik Sacramenta Kautya Bidara Raula Yerasnara Bapa Chakuara Sume Subantare Kaza Amchi Betaitau Gayana Swadi Sacramenta Swadi Sacramenta Swadi Sacramenta Amka Basaun Raulai Tuji Dev Saukasa Amchi Duka Pustai Tuje Sashindawo Yeta Amchi Kant Bezarai Santa Swadi Sacramenta Swadi Sacramenta Swadi Sacramenta Hatuns am so vishev Wadala modloji Raktai tu am so Usamol darian pain karta Tujer somya patim rautam Swadik Sacramenta Swadik Sacramenta Swadik Sacramenta Deko Rupuniace Punvavartyang Dishe Mukha Moldevace Farkai Kintu Sarkyache Amchi Chini Santo Samche Swadi Sacramenta Swadi Sacramenta Swadi Sacramenta Swadi Sacramenta
ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत हजर आसच्या जेजू तुझे आराधन करूंक आमी ह्या वक्ताक सांगता जमल्या सर्गा संवसाराचो देव तूं देवाचो एकलोच पूत जावन ह्या संवसारी आयिल्लो तुकाच तुवें खाली करून त्या खुर्सार तूं मरण पावलोय आमची सर पातकां तुवें धुवन काडलीं आनी बापाची वळख आम्हा सर्वांक करून दिली सोम्या ह्या वेळा प्रत्येक रितीन आमी तुका वंदिता तुजी किर्ती गाजयता तुजें आराधन करता एक कुटुंब जावन आज आमी हो दीस आराम करता आसतना सोम्या तुजे सांगाता तो आराम करता एक दीस देवाच्या मंदिरांत करसिल्लो 1000 दिसां भायर करचुच्या की सडीत बरो जावन आसा आमच्या जिविता खातीर आमी जायतो वेळ करसिता सोम्या ह्या वेळार तुजे सांगाता हो वेळ आमी आराम करता आसतना आमकांच तूं पवित्र कर आनी तशेंच आमच्या काळजांत तावन मनांत तावन कुडींत तावन तुका खऱ्या रितीन आराधन करूंक तुजें नांव वाखाणूंक आमकां तूं फोव कर मोगाच्या भावनो निमणीनो आमकांच आमी तयार करया ह्या आराधना वेळार आमची जिणी आमी जेजूक समर्पूंक वता आसतना हो जेजू आमकां आशिर्वादीत करता हो दीस आमी जेजू सांगाता आराम केला आसता आयच्या दिसा जें कितें कामां आमी करूंक वता जें कितें योजना आमी घाल्यांत ती सगळीं जेजूच्या पांया तळा आमी दवरया कित्याक जेजू आमची जिणी जाणा जें कितें आमकां जाय तो जाणा आनी ह्या वेळा प्रत्येक रितीन आमी जेजू सांगाता हो वेळ करसीत आसतना आमचें जिवीत तो आशिर्वादीत करता जशें मार्ता आनी मरी तशें घरा जेजू गेल्लो आनी जेजू म्हणालो मरयेन बरो वांटो विंचला कित्याक ती जेजूच्या पांया तळा रावन जेजूचें उतर आयकून आसली आज आमी जेजू सांगाता जेजूच्या पांया तळा रावन जेजूक पळोवन आसा हो वेळ आमी जेजूक भेटयत आसतना जें कितें आज आमच्या काळजांत आसात तें सगळें आमी जेजूक भेटोवया प्रत्येक रितीन आमी ह्या वेळार जेजूचें आराधन करता आसतना आमचीं काळजां मनां पवित्र जावंक मागया कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा ही प्रजा आपल्या ओंठांनी मात्र म्हजी स्तुती करता तांचे काळजां म्हज्या हातान पयस आसात तांचे हात रक्तांनी तांणी भिजयल्यात ह्या वेळा प्रत्येक रितीन आमचीं काळजां मनां आमी जेजूक भेटोवया आनी तशेंच आमचें तें पवित्रपण जेजू घालून दी म्हणून मागया हर एका वेळार सर्गार तशेंच ह्या संवसारी देवाची आराधन सर्व सांत भक्त आनी आंज बडवे करतात निरंतरी देवाच्या त्या सिंहासना मुखार उबे रावन देवाची किर्ती ते गाजयतात उगडापणाच्या पुस्तकांतय आमी हेच रितीन वाचता जायत्या जाग्यांनी कशें त्या सर्गार देवा मुखार आंज बडवे आनी सांत भक्त आसात गी म्हणून जेन्ना आमी ह्या संवसारी देवाचें आराधन देवाची स्तुती करता आसतना आमी तांच्या सांगाता एक जाता आज प्रत्येक रितीन हें गीत आमी गायता आसतना आमी ताळयो पिडून देवाक अर्गां दिवया हो दीस ताणें आमकां दिल्ल्याक आनी तशेंच तशें आराधन करून ताची स्तुती करून आमकांच आमी देवा मुखार दवरया दैवी गानाबकांत H27 page 85 Disudela, sorbon dinso disudela. Jesu ayla, sorbondar Jesu ayla. Disudela, sorbon dinso disudela. Jesu ayla, sorbondar Jesu ayla. Alleluia, alleluia,
Alleluia, alleluia, alleluia, alleluia. गीत गाऊया आम्ही alleluia, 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 alleluia. गीत गाऊया आम्ही alleluia. उजवाडायला उजवाडायला संसारासो उजवाडायला जेजू आयला जेजू आयला सोडवंदार जेजू आयला उजवाडायला उजवाडायला संसारासो उजवाडायला जेजू आयला जेजू आयला सोडवंदार जेजू आयला Alleluia, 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 alleluia. गीत गाऊया आम्ही alleluia, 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 alleluia. गीत गाऊया आम्ही alleluia. मोगायला मोगायला सर्गीसो मोगायला जेजू आयला जेजू आयला सोडवंदार जेजू आयला मोगायला मोगायला सर्गीसो मोगायला जेजू आयला जेजू आयला सोडवंदार जेजू आयला Alleluia, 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 alleluia. गीत गाऊया आम्ही alleluia, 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 alleluia. गीत गाऊया आम्ही alleluia. वंदन जेजू वंदन जेजू वंदन तुका सौम्या जेजू होगळाप जेजू होगळाप जेजू होगळाप तुका सौम्या जेजू वंदन जेजू वंदन जेजू वंदन तुका सौम्या जेजू होगळाप जेजू होगळाप जेजू होगळाप तुका सौम्या जेजू Alleluia, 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 alleluia. गीत गाऊया आम्ही alleluia, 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 alleluia. गीत गाऊया आम्ही alleluia. स्तुती जेजू स्तुती जेजू स्तुती तुका सौम्या जेजू महिमा जेजू महिमा जेजू महिमा तुका सौम्या जेजू
स्तुती जेजू, स्तुती जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. महिमा जेजू, महिमा जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. मोगाच्या भावनो निबडीनो ह्या करिस्माच्या दिसांनी हर एका आराधना वेळार आमी जायत्या विशयांचेर नियाळ करता. ह्या करिस्माचे विशयी आनी आयचो विशय जावन आसा तुमचीं काळजां धारूण करिनाकात. आमी ह्या वेळार देवाचें उतर आयकुया. हेब्रेव बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3 ओळ 15 तावन 19 म्हणसर. Hebrews chapter 3 verses from 15 to 19. आज देवाचो ताळो तुमी आयकतात जाल्यार ताचेर उपराटलेल्या त्या काळार केल्ल्या बरी तुमचीं काळजां दारूण करिनाकात. अशें म्हणटना देवाचो ताळो आयकल्या उपरांती ताचेर उपराटलेलीं कोण? मोइजे काल इजिप्त गांव सोडून भायर आयिल्लीं तीं सगळीं न्हय. आनी 40 वर्सां पर्यान देव कोणाचेर रागार जाल्लो? जाची आरण्यांत मोडी पडोवली त्या पाप आदारलेल्या लोकांचेर न्हय. हांवें तांकां विशय दिवंक म्हणून तयार केल्ल्या गांवांत तीं केदींच भितर सरचीं नात म्हणून सपूत घालन देवान कोणा विशयांत सांगिल्लें? ताका विधेय जाल्ल्या विशयांत न्हय. अशें आसतना तांच्या बेविश्वासानच तांकां विश्वाच्या गांवां भितर आडायलें म्हणून आमकां स्पश्ट जालें. मोगाच्या भावनो निबडीनो आज तुमी देवाचो ताळो आयकशात जाल्यार तुमचीं काळजां धारूण करिनाकात. ह्या करिस्माच्या वेळार आमी भोव लागशिल्ल्यान जेजूच्या पाशांवा विशयांत नियाळ करता. जेजू कित्याक त्या कुर्सार उमकोळून आपलो जीव ताणें दिलो? कित्याक म्हळ्यार आमचीं पातकां धुवन काडूंक. जशें शीस जेजू सांगता आसले त्या शिसांचीं काळजां बदलूंक जेजून जायते प्रयत्न केले. आनी थोडे फावटी तो यशस्वी जालो आनी थोडे फावटी तो यशस्वी जावंक ना. आनी ह्या वेळार प्रत्येक रितीन इस्रायल परजे विशयांत ह्या देवाच्या उतरांत आमी आयकता. ही इस्रायल परजा कितलें देवान बरें केल्यार थोडो काळ देवा सांगता आसली आनी उपरांत तीं बाल देवा फाटल्यान गेलीं. आनी तशेंच दुसऱ्या मुर्तींचो तांणी आराधन केलें आनी तशेंच देवाक निजा देवाक तांणी होगडायलो. मुखार भोवून आनी म्हणीनो देव काकुळटेचो जावन जावं बरो कितलेय फावटी इस्रायल परजा देवातान पयस गेल्यार देव तांचे तावन पयस वचोंक ना. ताणें मोइजे द्वारे आनी तशेंच उपरांत ताच्या मुखार आसलेल्या हर एका प्रवाद्यां द्वारे तशेंच नितीकर्त्यां द्वारे देवान तांकां फाटीं परतोवंक प्रयत्न केले. आनी तशेंच उपरांत ते नितीकर्त आनी प्रवादी मरण पावल्या उपरांत तो लोक परतून बाल देवा फाटल्यान गेलो. निजा देवाक तांणी सांडलो. तरी देवान तांची जिवीत सांडूंक ना. बगार तांकां आपल्या सपुताक ह्या संवसारीं धाडून आमची सर्वांची नीत करच्याक न्ही बगार सोडवण करच्याक ताणें ताका पाठयलो. आनी हेंच आज प्रत्येक तरान आमी नियाळ करूंक येता. आज आमचीं काळजां कशीं आसात? ह्याच लोकां बरी दारूण तीं जाल्यान की ही आमचीं काळजां देवाचो ताळो आयकूंक मोवळ्यान भरल्यांत. मुखार भोवून निबडीनो आज आमच्या जिवितांत देव जायत्या रितीन ताचें उतर आमकां आयकशें करता. जावं पुरो आतां तुमी आयकतात या दुसऱ्यांत जावन कितें आयकतात या टीव्हीर या युट्यूबार जायते फावटी तुमी देवाचें उतर आयकतात. तुमचीं काळजां कशीं आसात पारकुया. जर तर खोडपार उदक पडटा जाल्यार तें उदक वळोवन वता. त्या खोडपा भितर तें उदक केदींच वचना. आनी जर तर एका धरणीर तें उदक पडत जाल्यार तें धरणी भितर वता आनी थंयसर जायते रितीन फळादीक करूंक तें शकता. आज आमचीं काळजां ह्या खडपा बरीं आसात की ह्या सुफळ आसल्या इटाळ मातये बरीं आसात. आज आमच्या काळजांत जर तर देवाचें उतर येवंक आसा जाल्यार आमी तें निरंतरी पाळूंक आसा.
ह्या वेळार प्रत्येक तरान ह्या क्रिस्मसाच्या वेळार जिंदवार करून प्राजीत करून आमी आसांव जाल्यार आमचीं काळजां कशीं आसात. जर तर जायतो प्राजीत जायते जिंदवार आनी जायते मिसांव आमी करून जर तर ते कसलेंय आमच्या काळीज बदलूंक सकानातल्यार तें सगळें व्यर्थ जावन आसा. आनी ह्या वेळार प्रत्येक रितीन देवाचें उतर हर एकल्यांक येता आनी आमची काळजां आज कशीं आसात तें पळोवया. जर तर आमचीं काळजां इल्लेशें मोवाळ्यान आनी तशेंच देवाचें उतर आयकोंक आयतीं आसा जाल्यार देव आमचें जिणी बदलितलो. जशें 1200 मदें जेजून हर एकल्यांक देवाचें उतर दिलें, हर एकल्यांक अजाप पळोवची भाग तांकां फोव केलें, पूण एकल्यान ताका विश्वासघात केलो आनी एकल्यान ताका नेगार केलें आनी उरलें ताका पळोवन दवरलें. आज आमचीं काळजां कशीं आसात? जावं बरो असलेच परिस्थितींत आमी आसांव, जावं बरो कश्टाच्या वेळार आमी आसांव. आज देवाचें उतर आमी आयकूंक वता आसतना हें उतर आमी कशें स्विकार करता? जर तर शिसांक तशें जावंक ना, तांणी तांची वाट धरली, जशें इस्रायल परजा देवातान पयस गेली. आज आमच्या जिवितांत हो क्रिस्मसाचो वेळ आमी कशें करसिता? जावं पुरो जायते रितीन आमी जायते मागणें केल्यार आज आमची काळजां देवातान पयस आसात जाल्यार हें सगळें व्यर्थ जावन आसा. आज ह्या आराधना वेळार प्रत्येक तरान आमी मागया आमचें काळीज देव मोवाळ्यान भरून दी, आमचें काळीज तो उक्तें करून दी आनी ह्याच देवाच्या उतराकाल आमी जिणी बांदून हाडूंक प्रयत्न करया. जर तर शिसांतय बदलावण आयली जाल्यार ती बदलावण उतरा उपरांत पवित्र आत्मो येवन ती जाली. आनी जर तर पवित्र आत्मो त्या शिसांतय येनातलो जाल्यार तशीच आसल्या बरी आसते नातले. ह्या देवाचें मिसांव काम करूंक ते फाव जायनातले. आनी ह्या वेळार पेंतेकोस्ता दिसा पेद्रू वयर तो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार पेद्रू आपली भिरांत सांडून धैर्यादीक जावन देवाचें उतर परगट करता आनी उरती बदलावण ताचें तें येता. आमच्या जिवितांत जर तर कसली बदलावण येयची जाल्यार ती भितर तावन येयचे शिवाय भायर तावन भितर वचूंक साथ दिना. आनी हेच खातीर भितर तावन येवची बदलावण ती पवित्र आत्म्याचीच जावन आसा. आनी ह्या वेळार पवित्र आत्मो आमकां देवा थंय लागीं हाडटा, आमकां मागणें करूंक तो शिकयता, देवाची वळख तो आमकां दिता आनी हर एका वेळार देवाचें थंय रावूंक आमकां सखत आनी बोळ दिता. हो पवित्र आत्मो आज आमचे भितर येवन दी म्हणून मागया. ह्या आराधनाच्या वेळार प्रत्येक रितीन पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आमी करूंक वता आसतना आमी प्रत्येक रितीन पवित्र आत्म्याचे सक्तीन बरोवन ह्या पवित्र आत्म्यांत आमची जिणी आमी बांदून हाडून आनी तशेंच ह्या पवित्र आत्म्या आमचीं काळजां दारुण आनी कठोर आसलीं ती मुवाळ्यान बरोवन प्रत्येक रितीन देवाचें उतर आयकूंक आमी आमकांच तयार करया. आज जर तर आमच्या काळजांत हगें आसा, झूज आसा, झगडें आसा आनी तशेंच वायट आसा, तें सगळें पवित्र आत्मो आज ताच्या सक्तेन ताच्याच देण्यांनी परिवर्तन करून एक बरें काळीज आमकां सर्वांक देव दिवं दी म्हणून ह्या गिता द्वारी आमी मागया. दैवी गाना बुकांत J27 पेज 145 सर्गींतांव देवोनी दैवीक आत्म्या. सर्गींतांव देवोनी दैवीक आत्म्या आमकां पोवीत कर. सर्गींतांव देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पोवीत कर. संवसारी पयनांत आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय, सर्गी बंदराक आमी पावासर. संवसारी पयनांत आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय, सर्गी बंदराक आमी पावासर. सर्गींतांव देवोने दैवीक आत्म्या आमकां पोवीत कर. सर्गींतांव देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पोवीत कर. संवसारांत ह्या बरलांका पातका वरवीं कुरडी जाल्या आमची मोग. काळजा मोना जाल्या अंधारू,
माया मोगान आमकां जियेवंक शिकय मोवाळायेन आमकां भर दयाळ आमकां कर जिनी शांती समाधानेन भर सर्गीतां देवोन ये दैविकत्म्या आमकां पोवीत कर सर्गीतां देवोन ये दैविकत्म्या आमकां पोवीत कर सर्गीतां देवोन ये दैविकत्म्या आमकां पोवीत कर मोनीस रचनाराक विसरता पातका काळो कांतो निसन पडता देवा थंयचो मोनीस जियेता ताका सासान जिवीत लाभता अंतस्करणांनी आमच्या सदांच उलय पोविचिनी जियेवंक शिकय सर्गीतां देवोन ये दैविकत्म्या आमकां पोवीत कर सर्गीतां देवोन ये दैविकत्म्या आमकां पोवीत कर संसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय सर्गी बंदराक आमी पावासर संसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय सर्गी बंदराक आमी पावासर सर्गीतां देवोन ये दैविकत्म्या आमकां पोवीत कर आमचें काळीज आमी देवाच्या उतराक उक्तें केलां आनी ह्या वेळा प्रत्येक रितीन पवित्रत्म्याची मजत आमी मागल्या सोम्या जेजू ह्या वेळा प्रत्येक रितीन आमचें कुटुंब तुका उबारता ह्या कुटुंबांत आसले समस्यो पिडा शिडा तुज्या मुखार उबारता आमच्या कुटुंबादारांक आमच्या वळखीच्यांक आनी जायते लोक कश्टून आसता ह्या सगळ्या कश्टांच्या मनशां खातीर आमी मागता बरी भलायकी तांकां तूं दी मतीक समाधान आनी तशेंच तुजी शांती आनी कृपा तांच्या कुटुंबांत वळोवन दी जायतीं भुरगीं परिक्षेक तयाराय करना आसात ह्या भुरग्यांची मत तूं वाडाय आनी बऱ्या तरान ती परिक्षा बरोवंक तांकां तूं फोव कर जायतीं जाणां रिजल्टाक राखून आसात तांचे रिजल्ट बऱ्या तरान येवन तांणी बरो फुडार बांदून हाडूंक तांकां तूं कृपेन बर सुम्या ह्या वेळा प्रत्येक रितीन आमी मागता जायत्या जाग्यांनी चळवळयली आनी तशेंच थंयसर झुजू झगडें आनी तशेंच सरकारा विरोध जायतें आंदोलन चलून आसा ह्या वेळा प्रत्येक तरान तांच्या हक्का खातीर तीं झुजतना तांचे हक्क तांकां फाटीं मेळो आनी तशेंच तांच्या जिवितांत बऱ्या तरान तांणी जिणी सारूंक प्रत्येक रितीन कृपेन बरो सोम्या ह्या वेळार ह्या देव तेंपला खातीर मागता ह्या तेंपलांत आमी रेतेऱ्यो आराम करूंक वता आसतना आनी तशेंच फिरगजनी रेतेऱ्यो दळूस आराम केले आसता तुजें उतर आमी जायत्या जाग्यांनी प्रसार करूंक आमकां तूं बळ भलायकी आनी घटाय दी ही सर मागणी सोम्या तुज्या मुखार आमी दवरता आनी ह्या वेळार तुज्या आशिर्वादाक आमी लालेवन आसतना आमचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तशेंच हो आशिर्वाद आमी सदांच दुसऱ्यांक वांटूंक आनी ह्या आशिर्वादांत भरोवंक तूं आमकां फोव कर आमी सर्वां दिमी घालया आनी जेजूच्या आशिर्वादाक आमी आयतीं जावया
आमी ह्या वेळार मिसाच्या बलिदानाक आयती जावया आनी आमची काळजां मनां आमी देवा मुखार दवरया. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, तुमकां सर्वांक एक बरो दीस मागता. आयच्या मिसाचे इरादे अशे जावन आसात. जुल्मा दिसाक अर्गां जावन मिसा भेटयतात. जेन डिसोजा कुर्ला वेस्ट टावन, फिलोमिना डिसिल्वा कल्याणपूर टावन, नेल्सन डिसोजा दुबय टावन, मारिया शांती मोंतेरो ताकोडे टावन, रितन मेलरॉय पिंटो फेरार टावन, जोसेफ अमीन आनी पौल डिसोजा आनी तशेंच सिंपा ब्रेगान्झा अंबोली टावन आनी जल्मा दीस आचेसिता नोवा अंधेरी ईस्ट टावन ताच्या कुटुंबादारांनी मीस दिवचें जावन आसा. आनी तशेंच अर्गा मिसां भेटयतात. विन्सेंट रोड्रिगस पनीर टावन, जेसन जॉन डिसोजा मुल्की टावन, सांतोनीच्या मनाक अर्गां जावन शांती अरुण फर्नांडीस बसरूड टावन बॅरिन टावन, अर्गा मिस जावन जेसिंता मेनेजेस कुवेट टावन, ग्लेनिन आनी विनोद नजरेत दुबय टावन. आनी तशेंच इराद्या बसोत मिसां बऱ्या भलायकी खातीर रेशमा डिसोजा मुंबय टावन, सरले आत्म्या बसोत आमी मागया पुलकोत्रेंतल्या आत्म्या बसोत मिसां भेटयतात. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट टावन, देवादीन जेस्सी लासरादो बंटवाळ टावन, कुटुंबांत अंतरलेल्या बसोत जेरोम आनी आयडा सांतीस केरेम टावन, देवादीन विन्सेंट आनी फ्लाविया लोबो पुलकोत्रेंतल्या आत्म्या बसोत प्रीती डिसोजा आनी कुटुंब, देवादीन ग्लॅडिस तावरो, देवादीन अँटनी सिक्वेरा कंकनाडी, देवादीन रेमंड सिक्वेरा कंकनाडी. ह्या सर्वांच्या इराद्या खातीर आनी तशेंच आमच्या इराद्या खातीर आमी मागया आनी मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. प्रवेश गीत आमी काडया. दैवी गायना बुकांत A2 पेज 19. आयल्या तुजे संकार आमच्या काळजांनी भरपूर धनिया तुझी सेवा करूंक आमच्या वावरांत दिवुरपा. धनिया तुझी सेवा करून आमच्या वावरांत दिवुरपा. संदेश तुझो परगटून महिमा तुझी नावाडू. संदेश तुझो परगटून महिमा तुझी नावाडू. शाश्वत शांती सदा पेटय या शिसांतय तुझ्या साकरांतय. शाश्वत शांती सदा पेटय या शिसांतय तुझ्या साकरांतय. आयल्या तुझे संकार आमच्या काळजांनी भरपूर धनिया तुझी सेवा करून आमच्या वावरांत दिवुरबा. धनिया तुझी सेवा करून आमच्या वावरांत दिवुरबा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवें आमेन. आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवा समोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, ह्या क्रिस्मसच्या वेळांत आमी आसां आनी आज प्रत्येक रितीन एक देखी बरीत जिवीत जियोंक आनी जें कितें देवाचें उतर आमी आयकता तें आमच्या जिवितांत आठापोवंक आमची लितुर्जी आज आमकां उलो दिता. आमच्या करण्यांतावन चिंतांतावन उतरांतावन आमी ही पथकां आदारून देवातावन पयस गेल्या जाल्यार आज ह्या मेसूच्या बलिदाना वेळार आमी देवातावन बोगसणे जोडून घेवया. सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पुदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, मुजुगण्या सारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान सारून, वायटा धरून आनी बरें संडून हांवें जायतीं पथकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवड अपराध. ह्या बसोत बगेन सुदां संवका मरी सगळ्या दोतों आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं
आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. Amen. Somya kakrutkar, Somya kakrutkar, Krista kakrutkar, Krista kakrutkar, Somya kakrutkar, Somya kakrutkar. प्रार्थुया. आमची सर्व हृदय ह्या वेळार देवा मुखार दवरया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, तुजे पवित्र सभेक सदां काळ तुजे काकुळतीन सांबाळ. मनीस इतलो अस्कत की तुजे विणें तो पडता. देखून तुमचो आमकां वायटा विघ्नांतली निवार आनी तारणाचे वाटेन चलोवंक आमकां आदार दी. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. Amen. इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वसाप. सोदोमाच्या फुडाऱ्यानो, सर्वेस्पराचें उतर आयका. गोमोराच्या लोकांनो, आमच्या देवाचे शिकवणेक कान दिया. तुमकांच दुया नितळ जाया. तुमचें खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा. आनीक वायट करी नाकात. बरें करूंक शिका. न्याय नीत सोदा. कश्टतल्यांक आधार दिया. अनाथांक न्याय करून दिया. विधवींचो पक्ष घेवन वाद करा. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पोर. तुमचीं पातकां तांबडी लाल आसल्यारी ती हिमा परी धवी जातलीं. ती रक्ता वर्णाचीं आसल्यारी ती कापसा परी धवी जातलीं. हांव सांगता तें आयकूंक तुमी तयार आसात जाल्यार ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात. पूण तुमी इन्कार करून उपराटशात जाल्यार तालवार तुमकां ग्राशितली. कित्याक सर्वेस्पराच्या तोंडान हें सांगलां. देवाचे उतर हे. देवाचे वडोपकार. श्लोक. आपली साल समकन सारकी करून घेतल्याक देवाची सुडवण हांव दाखयतलो. आपली साल समकन सारकी करून घेतल्याक देवाची सुडवण हांव दाखयतलो. तुज्या याचण्या विशयन कसलीच सूख हांव लेखिना. तुज्यो होम बलयो सदांच म्हजे मुखार सदांच आसात. तरी तुज्या घरांतलो आनी एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिंडांतले बोकडेय म्हाका नाकात. श्लोक. आपली साल समकन सारकी करून घेतल्याक देवाची सुडवण हांव दाखयतलो. म्हज्या आज्ञा उसारूंक तुका कशें फुटवता. म्हज्या कराराची नियमां तुज्या वंटांचेर कित्याक. तूं म्हज्या धर्म शिक्षणाची बेपारवा करताय आनी म्हज्या उतरांक कान दिनाय. श्लोक. आपली साल समकन सारकी करून घेतल्याक देवाची सुडवण हांव दाखयतलो. असलीं तुजीं कर्तुवां आसता हांव वगो रावलो म्हूण देवी तुजे सारको म्हूण चिंताय वे. जो कोण दिनवासनेचो यज्ञ भेटयता तोच म्हाका सन्मान करता. जो कोण आपणाची साल समकन सारकी करून घेता ताका देवाची सुडवण हांव दाखयतलो. श्लोक. आपली साल समकन सारकी करून घेतल्याक देवाची सुडवण हांव दाखयतलो. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरित्राया. तुमची सर पातकां तुमचे दान हुमटून काडा म्हणटा सर्वेस्पोर. आनी एक नवें काळीज आनी नवें मोन तुमचे थंय रसा. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरित्राया.
सर्वेस्पो तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे आसो सामतेव प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या जेजू लोकांच्या जमे लागीं आनी आपल्या शिश्यां लागीं उलोवन म्हणालो, शास्त्री आनी फरिजेव मोइजेचे बसकेर बसून आसात, देखून ते तुमकां सांगतात ते शिक तुमी करा आनी ते शिकयतात ते तुमी पाळा, पूण ते करतात तेच बरी तुमी केली नाकात, कित्याक ते सांगोंक सांगतात पूण आपुणूच करिनात. जड आनी वोवंक तांकानातले बरे बांदून मनशाच्या खांद्यार ते सडयतात, पूण आपुणूच ते उखलूंक एक बोट लेगून हलयनात. सर आपली कामां मनशांनी पळोवंक जाय म्हणल्यार इराद्यान ते करतात. आपल्या कपाळार वा बावल्यांक बांदलेलो विसणारी उतराचो समड्या पट्टो ते रुंद करीत वेतात आनी आपल्या आंगवस्ताचे घोडे लांब लांब ते करीत भोंवतात. फेस्ता परबांनी पंक्तींनी पयले जागे आनी सिनेगोग सभेंत मुखल्यो बसको तांकां जाय. पेंडेसेलांत लोकांन तांकां सलाम केल्यार आनी रब्बी म्हळ्यार तांकां बरीच खुशी. पूण तुमकां कोणीय रब्बी म्हणून उलो करचो नाका, कित्याक तुमचो रब्बी एकलोच आनी तुमी समेच एकामेकाक बाबाव. संवसारांत कोणाकच बापा म्हणून उलो करी नाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो सर्गार आसा. मेस्त्री म्हणूनय तुमकां कोणीय म्हणचें नाका, तुमचो मेस्त्री एकलोच क्रिस्त. तुमचे भितरलो जो कोण चड व्हरतो ताणें तुमचो सको जायचें. जो कोण आपणाकच व्हरतो करता ताका देव कालतो करतलो, आनी जो कोण आपणाकच कालतो करता ताका देव व्हरतो करतलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. सोम्यती म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुमच्या घरांनी भुरगीं आसात आनी जायत्याच्या जिवितांत तुमी भुरग्यांक वाडयलां आनी तशेंच तांकां व्हड केलां. अशें आसता भुरग्यांतय आसलो एक स्वभाव आमी पळयता. जर तर भुरग्यांक तुमी जायतें शिकयतात, जायतें बुधबाळ सांगतात आनी उपरांत तांच्या जिवितांत तुमी पळोवंक गेल्यार एक विशय आमकां समजूंक येता. भुरगीं केन्नाय आयकून शिकनात, बगार पळोवन शिकतात म्हणटात. तीं भुरगीं आवय बापायनी केल्लें पळोवन शिकतात. तांणी सांगिल्लें आयकून न्ही, बगार केल्लें पळोवन शिकतात. आनी हेच खातीर आमी पळयता त्या भुरग्यांतय आसलो खंयचोय बदलावण त्या कुटुंबांत आसली परिस्थिती आमकां दाखयता. जर तर भुरगीं बरीं आसात, आमकां कळीत आसा कुटुंबांत मनशांय बरीं आसात आनी अशें चिंताप भुरग्यांचें जावन आसा. पूण जेन्ना आमी सर्गाराजा विशयांत चिंताव, आयच्या वंजलांत जेजू आमकां एक हंत वयर वचूंक सांगता, कित्याक आमी भुरग्यां बरीं जावचें न्ही, आमी दुसऱ्यां बरीं आमी व्हड जाल्या आनी तशेंच आमकां मतींत चिंताप आनी तशेंच आमी कितें आमी ह्या जिवितांत करता ताचे विशयांत चडीत जाणवाय आमकां आसा. ह्या संवसारांत जायते शिकोवणदार आसात, जावं पुरो ह्या दिसांनी युट्यूबांत ह्या रेतेऱ्यांनी ह्या थंयसर जायत्या जाग्यांनी शिकोवण आमकां आयकूंक मेळटा. आनी हर एक फावटी आमी शिकोवणदाराक आनी शिकोवणेक एक करचें आसा. आयच्या ह्या वांजलांत जेजू म्हणटा, शिकोवणदार आनी शिकोवण एक न्ही, बगार दुसरें जावन आसा. कित्याक जर तर आमी शिकोवण आयकता आनी शिकोवणदाराक आमी आमचो देव म्हूण मानता जाल्यार जावं पुरो तो शिकोवणदार दुसऱ्या वर्सा तिसऱ्या वर्सा हे दुसऱ्या कडेन पडोवंक पुरो. आनी ह्या वेळार लोकांनी सांगचें आसा, जर तर तो पडला जाल्यार आमी कित्याक देवाचो पटलाव करचो. आनी ह्या वेळार
असल्या मनशांक आज जेजू एक लिसांव शिकयता कित्याक थंयसर मनीस अस्कत सैंबासो जावन आसा जावं बरो हर एक शिकोवणदार आपलें उतर प्रगट करता आसतना तो मनशाचें उतर न्ही बागार देवाचें उतर प्रगट करता जावं बरो तोय अस्कत जावन पडोवंक पुरो पूण थंयसर आयकल्लो लोक जर तर तें उतर आयकून आपले जिणी बदलत जाल्यार तो बरो जातलो आनी ह्या वेळार प्रत्येक रितीन आमी पळोवंक आसा आमी कोणाक आमचो देव म्हणटा जायते फावटी आमी पळयता फॅन फॉलोवींग म्हणटा जायते फावटी एका ह्या जागा फाटल्यान ह्या शिकोवणदारा फाटल्यान जायतो लोक जायतो विस्मीत जावन ताचो फॅन जाता हे ताणें सांगिल्लें तें सत म्हणून पाती येतात आनी जर तर तो ह्या ह्या शिकोवणदार पडलो जाल्यार सगळो लोक आपल्या वाटेक पाटी वेता मोकाळ भोवन आनी भयणीनो आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा तुमी जेन्ना खंयच्याय मनशाक देवाचें उतर प्रगट करचें पळयल्यार तें उतर तुमी मानून घेया तुमची जिणी तुमी बदलिया आनी तुमी देवाक आपलो देई या देख म्हणून मानून घेया जो मनीस जेजूक आपलो देख म्हणून मानून घेता या रोल मॉडल म्हणटा तो मनीस केन्नाय सणसो ना या केन्नाय देवातान पयस वचो ना कित्याक जेजू केन्नाय सुकोवन पडना इसाया प्रवादी त्या इस्रायल पुरचेक सांगता सुदोम आनी गमोरा आनी तशेंच जायत्या लोकांक सांगता तुमची जिणी बदलिया तुमची साल बदलिया तुमची चिंता बदलिया आनी तेन्ना तुमी देवाच्या रसांत भितर सरूंक शकतल्यात मोगाळ भोवन आनी भयणीनो निनेवेच्या लोकांक जॉनान सांगलें अशें आसा जावं बरो जॉना थंयसर सडीत रागिश्ट आसलो तो थंयसर देवाच्या उतराचे सडीत भरवोसो ताणें दवरूंक ना देवाचेर तो रागान पेटलो पूण देवाचें उतर ताणें प्रगट केलें आनी त्या लोकांनी जॉनाक न्ही बगा ताच्या उतराक सडीत मान दिवन त्या उतराकाल आपली जिणी बदलली आनी थंयसर ती देवाच्या लागीं गेली आज प्रत्येक तरान आमच्या जिणयेंत आमी पळयत आसतना आमी देवाच्या उतराचेर दिश्ट लावया तें उतर दिवच्या मनशाचेर न्ही कित्याक जर तर मनशाचेर दिश्ट लायता तर आमी आमच्या जिवितांत सुकून पडटले जर तर देवाच्या उतराचेर आमी दिश्ट लायता तर केदींच आमी देवातान पयस वयचे ना ह्या कृपे खातीर ह्या मेसेजा बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक तरान मागया बेडोने गीत D3 पेज 39 आयल्या आमी तुझे वेदी लागी बापा बेटोंच्या काणी पातकी आमी पून भुरगीं तुजी बापा स्वीकार कर ही काणी घे बापा ही कानिका आमची घे बापा ही कानिका आमची घे बापा ही कानिका आमची मोगाळ भुरग्यांनी दिवची म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपद वेता ते बापाक मानतात असलें जावन दी म्हण मागात हे तुमच्या आदलें बलिदान आपल्या मनाकने मैमीक आमच्या नेक्या पवित्र विचारवाक सर्वेस्पोर मानून घे सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा तुजे पवित्र सभेक सदां काळ तुजे काकुळतीन सांबाळ मनीस इतलो अस्कत की तुजे विणे तो पडता देखून तुमचो आमकां वायटा विघ्नांतली निवार आनी तारणाचे वाटेन चलोवंक आमकां आदार दी ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया वयर्शे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा सरकाळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी दामून दवरतल्या अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातेल्या आनी आमकां उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या ह्या परी आमचे सोडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती
तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 दरबाराचो सर्वेस पोरतो. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता जावन ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस मरून सुसुवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपले सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. आपलेस त्याच बरे जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ती कराराचें रगत. पदकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस मनशां बसत तें वरवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. भावट सोगुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो मी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमी सुमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रथमेचे विस्तारलेला तुझ्या पयसवेचा उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगिन बापा, पेटा पाऊल आमच्या कोली बापा आनी सगळ्या एजकी वर्गा बराबर तुका प्रेतमोगान वाडाय. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणची काकूत कर. तांकां आनी तुजे जगत मेल्या सुमेस सांग, तुजे परचलयत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेसांची दया कर म्हणून मागता. आंकार मरी देवाची माय संगती, सांत जुझे सपती, संत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुझे फर्नांडीस, भगवन धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवेल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय, पवित्र आत्म्याच्या एकवटा, सरपदवेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका, ससनाच्या ससना. आमच्या सुडुंदराची आजना मनान धरून ताणें सृश्टी केलेलें प्रार्थना दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवच्या नत्रेक आमकां तुज्या उदाका कुर्तीन सर पदकांतली सुटी आनी सर आकांतांतली वाटय. समय जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मृता म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचे दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येत आनी रसवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमेची शांती सदांच काल तुमचे सुवाय आसूं तुमचे सुवास माय मगो सोगूत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शिडी संसाराचे पाप करता ते शिडयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सुमया तुमचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरान भलायकी मेळटली. मुखारचें गीत F12 पेज 67. जेजुराया वंदन तुका आयलाया काळजान मोच्या काळीज मोचे बिडार तुझे जाऊं दी ते मंदिर तुझे. जेजुराया वंदन तुका आयलाया काळजान मोच्या काळीज मोचे बिडार तुझे जाऊं दी ते मंदिर तुझे जाऊं दी ते मंदिर तुझे. अत्रे गच्छा कुमगाराचे मागणे मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हण हांव पाती येता. खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सर वस्तूं प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसा दितरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसा. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयो न्हू. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयो. हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटी जाता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे तावन केदिंगस हांवें जेजू तुजें तावन केदिंकच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा तुज्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलाय ताचे वरवीं आमकां निरंतरी तुजो आदार दी आनी आमचें जिवीत अदीक खरेपणी क्रिस्ती भक्तीचें जिवीत जायशें कर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवें. आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कसलो जाल्यार बसत मागया. सर पदवेदार आनी काकुळतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सर रस्नांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडे जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडे बेगीनच वखद सोदून काडिशें जावं. सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावरड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जोगती मेटां काडिशें तांच्या खातीर आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्व तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां. देवाचे व्हड उपकार. पापिया निर्भाग्या पाप नासांची ससनाच्या ससन पापिया इफेरनांत वेशी धनानी दिरवे तुझे हांगास दवर्षी तुझो कर्ण्यो घेवन पापिया जळते क्रेवेशी हांगा पाप दांपल्यार थंय उक्ते जायत देवा
gele maldição papia, tu gerbezate.